क्रिस्त दे म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी भाव मोगाळ भुरग्यांनो एका ल्हान फिल्डजेच पदऱ्याब शर्मांक दिवन आसलो तो शर्मांक दिवन आसतना सांगतालो गॉड इज गुड देव बरो जावन आसा देव सर्व बरो आनी अशें तो तबळ तबळ देव सर्व बरो अशें म्हणून सांगता आसतना तो एकलो इगर्जेंत तकरेक बसून आसलो इल्लो डिंग जावन आसलो आनी तो पदऱ्याबाक सवाल करून सांगता देव बरो पूण तूं कितलो बरो म्हणून सांगिल्लें देव सर्व बरो पूण तूं कितलो बरो म्हणलें सांग म्हणून तो सांगता तो विचारता तो पदऱ्याक ताका पदऱ्याक कळीत आसलें तो इल्लो डिंग आसा म्हूण सांगून आनी त्या देखून पदऱ्याक ताका सांगता हांव कितलो बरो तें सोड तूं म्हणी इल्लो बरो जा तूं बरो जा सोड आनी बरो जा ताका तो सांगता पदऱ्याक म्हजें सोडा फादर हांव बरो नासल्यार येवना पूण तुमी मात्र बरे आसूंक जाय कित्याक तुमी जावन आसात आमचे विगार तुमी जावन आसात एक गवळी त्या देखून तुमी बरे आसूंक जाय म्हजें सोडून सोडा मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो ह्या एका उलोवण्यांत एक बरो संदेश आमी काणगेत आयच्या सुवातेंत जेजू सांगता हांव बरो गवळी जेजूक सांगत आसलें हांव गवळी जावन आसा पूण जेजू सांगता हांव जावन आसा बरो गवळी कित्याक पासून तो एक बरो गवळी आनी आमकां तो उपरांत सांगता तो आमचे खातीर जीवच दिता शेळयांची ताका बरी वळख आसा आनी अशें एक रितीन वळख आसा आनी एका रितीन तो शेळयांचो मोग करता आनी दुस्मान ह्या शेळयांक जिवेशी मारूंक आयिल्ल्या वेळार तो बोल्ड दवना तो तांचो जीव राखता ताचो जीव रिस्केर घालून तांकां शेळयांक तो राखता आपणाच्या जिवाची तो पर्वा करिना बगार शेळयांची तो मोगान जतन घेता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हांव बरो गवळी जावन आसा जेजू हे उतर सांगता आसतना आज आमी आमकांच विचारया आमी कितले बरे आसाव एक बापोय जावन हांव एक बरो बापोय जावन आसा गे एक आवय जावन हांव एक बरी आवय जावन आसा गे भुरगीं जावन आमी बरी भुरगीं जावन आसा गे एक बरो पती जावन एक बरी पतीण जावन आनी तशेंच हांवें म्हाकाच हांवें विचारूंक जाय एक याजक जावन एक पदराब जावन एक धार्मीक जावन हांव कितलो बरो आसा तरी हे आमी सर्वांनी बरे जायचे तर आमचे बरेपण खंयच्यान येवंक येता ते बरेपण आमी बरे जायचे तर ते कशें साध्य आसा मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सर्व बरेपणाचो सागर जावन आसा सर्व बरेपणाचो एक मूळ जावन आसा देव तो सर्व बरो जावन आसा आनी जेन्ना आमी आमच्या देवाची वळख आमी करताव देवाचे बरेपण आमी चड आनी चड नियाळ करताव तवळ आमी बरे जावंक शकता त्या देखून जेजू सांगता म्हजो बाप म्हाका जाणा म्हाका वळखता आनी हांव म्हज्या बापाक वळखता आनी अशें
शेळयांकी हांव वळखता आनी शेळयांचो हांव मोग करता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमचें बरेंपण वळोवंक जाय देवाक न्हू. जेन्ना आमी चड आनी चड देवाचें बरेंपण नियाळ करतावो, देव कितलो बरो म्हूण जाणा जातावो, कडेन जावन तें बरेंपण आमचे थंय आमी रुता करूंक साध्य आसा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयतावो थंयसर पेद्रो आनी शिसांनी एक व्हडलें असरें थंयसर केल्लें आनी तें असरें जावन आसा एक थोंटो थंयसर आसलो. त्या थोंट्याक थंयसर जेजूच्या नांवान ते गुण करतात आनी थंयसर गुण केल्ल्या वेळार तांची एक तनकी करतात. लोक तनकी करतात, हे कशें तुमी करतात. तांणी तांची जडती केली, कोणाच्या पद्वेन तुमी ताका बरो केलो म्हणलें सवाल तांचें जावन आसलें. आनी ह्या संदर्भार थंयसर शिस सांगतात, पेद्रो पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगता, जर तर आमी बरें केलें तर आमी त्या थोंट्याक एक ताचेर दया दाखयली तर आनी ताका गुण केलो तर ते आमच्या पद्वेन न्हय, बगार ते जेजूच्या नांवान आमी करूंक साध्य जालें. म्हणजे जेजून ताका बरो केलो. आमी एक बरेपणाचे ताच्या बरेपणाचे एक आमी हातेर जावन आसावो. आनी ह्या मार्फत आमी जाणा जाता कितें म्हळ्यार जेन्ना आमी जेजू संगी रावतावो, जेजूचें बरेपण वळखतावो, जेजूक आमी चड आनी चड आमी आमचो करून घेताव, तवळ जें कितें तो करो ताणें ह्या संवसारी येवन बरें केल्लें जावन आसा तें आमी हेरांक आमी बरें करूंक शकतावो. जेजूच्या नांवान आमी हेरांक बरें करूंक साध्य आसा म्हणलो संदेश आयच्या पयल्या वचपांत आमकां लागता. तशेंच आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी पळयतावो सांजू आमकां सर्वांक उगडाप करता. आमी जावन सर्व आमी देवाची भुरगीं, देवाचो मोग आमचेर भरपूर रितीन वतला. त्या देखून आमी सर्व देवाची भुरगीं जावन आसावो. देवाची भुरगीं आमी म्हणटा आसतना जशें आमचो बापूय तशें आमी ताची भुरगीं जावंक जाय. देव जावन आसा सर्व बरो म्हळ्यार पावना, ताचें बरेंपण आमचे थंय आमी ओंपूंक जाय. ताचें बरेंपण आमचे थंय आमी दाखोवंक जाय. आमच्या बऱ्या उतराद्वारे, बऱ्या करण्याद्वारे आनी आमच्या बऱ्या देखीद्वारे आमी ताचें बरेंपण आमी प्रतिबिंबीत करूंक जाय. We should be the reflection of God's goodness. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, देखून आमी आमकांच विचारूंक जाय आमी कितलें बरें आसावो, कितलें बरेंपण आमी हेरां थंय ओंकतावो. देखून आमी हर एकल्यांनी आमी आमचीच आज अंतस्करणाची जडती करूंक जाय. एक बापूय जावन, एक आवय जावन, भुरगीं जावन, एक पती जावन, पतीण जावन, वा खंयची जबाबदारी वा खंयचें आपोवणें तें जावन त्या आपोवण्या प्रकार आमी जियोवन बरेपणान आमी आसांगे, बरे व्यक्ती आमी जावन आसांगे, बरेपण आमी ओंपून आसांगे म्हणले सवाल आज आमी आमकांच विचारूंक जाय. जशें जेजू जावन आसा बरो गवळी, तशें आमी एक बरे व्यक्ती जावंक जाय, बरे क्रिस्तांव जावंक जाय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, चैत्य गावडे आमी बरें केल्ल्या वेळार आमचे बरेंपण जायतो लोक मानून घेना बरो. चिंतून पळोवया, आमचेच क्रिस्तांव समर्थीन समाजाक केल्लें तें बरेंपण जायतें आसा. शिकपांत जावं वा हेर समाज सेवांत जावं वा हेर आस्पत्रेनी जावं ती दिवची ती सेवा, ती दिवचें तें बरेंपण, समाजाक करचें तें बरेंपण जायतें आसा. पूण आयच्या संवसारार आमचें बरेंपण जें कितें आमी बरें करनासा तें बरेंपण समाज आज वळखना सामको.
आमकां चड आनी चड आमी बरें केल्यार आमकां वायट करणूच आसतात आनी असल्या संदर्भात आमकां मेळचो आयच्या वचपाक अनेक संदेश जावन आसा मनीस तुजें बरेंपण वळखता वा वळखना सांग पुरो तुका शाबासकी पटयता वा ना पटयता सांग पुरो तुका तुजें बरेंपण वळखून घेता वा ना वळखता सांग पुरो पूण तुजें तें आसचें तें बरेंपण तुवें केदींच सांगूंक नजो तुवें बरें करीत वचूंक जाय जेजूच्या जिणेंत आमी तेंच पळयतालो ताणें तो बरें करीत गेलो पूण ताचें बरेंपण ताच्याच लोकांनी वळखूंक ना पूण उपरांत आयच्या सुवातेंत आमकां मेळचो तो संदेश जावन आसा तुमी बांदप्यांनी उपकारना म्हणून काण उडयलेलो फातर पूण आतां तो खरोच जाला मुल्या फातर त्या देखून म्हजें बरेंपण आयच्या दिसा जावं पुरो समाज जावं पुरो म्हजे मुखेली जावं पुरो म्हजे वडील वळखना जावं पुरो पण देव सर्व पळयता देव आमी सर्व कितें बरें करना आसा तें सर्व तो जाणा आनी बरेंपण केल्ल्या व्यक्तीक इल्लें वायट मेळटा जावं पुरो एक कश्ट मेळटा जावं पुरो पूण ताचें बरेंपण केदींच तें विसरूंक असाध्य त्या बरेपणाक सर्व बरें फळ लाभूनच लागता त्या देखून आमी सर्वांनी कोबा बरी सांगूंक जाय कोबो त्या मिलांत गेल्यार थंयसर ज्यूस करता आसतना तो सगळो कोबो त्या मिशनांत गेल्यार थंयसर तो कोबो आपलें गोडशें दिवनूच वेता आमची जिविती तशेंच जावंक जाय त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो देव सर्व जाणा आनी देव सर्व आमचें बरेंपण वळखता बरें करण्यो जें कितें आमी करनासावो ते सर्व बरेपणाक देव आमकां भरपूर रितीन आशिर्वाद दिता भरपूर रितीन आमकां तो आशिर्वादांनी भरता त्या देखून जेजूच्या जिणेद्वारे आमी जाणा जाता तो बांदप्यांनी उपकारना म्हणून काण उडयलेलो तो फातर तो जेजू क्रिस्त आज जावंक पावला एक मुल्या फातर तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो जेजूची देख आमी घेवया जशें तो बरें करीत गेलो तशें आमी बरें करीत वचूंक जाय फकत आमच्या समर्थेक मात्र म्हण न्हय आमच्या कुटुंबाक म्हण मात्र न्हय आमच्या फिरगेजक म्हण मात्र न्हय पगार जें कोणाक थंय आमी बरेंपण ओंपूंक आसा तें सर्व आमी बरेंपण ओंपूंक जाय त्या पासून ह्या क्रिस्ताच्या बलिदाना वेळी प्रत्येक जावन देवाची कृपा मागया आमी सर्वांनी जशें जेजू बरो गवळी जावन आसा तशें आमी सर्व ताचें बरेंपण वळखून घेवन ताच्या बरेपणांत रावन ताचे बरी आमी बरे जावंक बरे व्यक्ती बरे क्रिस्तांव बरो बापूय बरी आवय बरी भुरगीं बरी पती बरो पती आमी जावन त्या बऱ्या गवळ्याची देख सर्वांकी आमी दिवंक जायशी कृपा ह्या क्रिस्ताच्या बलिदाना वेळी प्रत्येक जावन मागया आमेन.